Buried in my grave, 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for येवकार सगळ्या गोंयकारांक तुम्ही सगळ्यांनी पळयलात आसतले लास्ट व्हिडिओन की आमी वॉटरफॉल सोदताली. आमकां वॉटरफॉल मेळोंक ना म्हणून आमी येयल्ली तेच वाटेन परत रिटर्न गेली. आनी आतां हे कनक खेळटा गाडयेन ते तुमी पळोवपाक शकता. ताका आमी खेळणी व्हेल्लेली खेळपाक आनी थोडे बूक आनी कलर घेवन दिलेले आमी ताका. ते खूब हॅप्पी आसलेले गाडयेन आनी खेळटाले बी, सो आमकां तितले प्रॉब्लम जावंक ना. आनी आतां ताका डक दिसलेले म्हणून ते डकाक बी पळोवन खूब हॅप्पी जाल्लेले थंयसर. सो मजा येयली आमकां बाय वांगडा ट्रॅवल करपाक. रिटर्न वयताना आमी एक बरोसो स्पॉट सोदताली ज्या जाग्यार आमकां कॅम्पिंग करूंक मेळटा तसो. आनी एट लास्ट आमकां एक जागो मेळ्ळो कॅम्पिंग करपाक. मागीर आमी थंयसर आमची गाडी पार्क करून आमी टेंट घातलो आनी आमी रांदूंक स्टार्ट केलें. आनी त्याच वेळार आमकां एक थंय फॅमिली मेळ्ळी आनी ते फॅमिलीन ती बायल आसली, घोव बायलां आसलेली. ती बायलेक बाय चान्स म्हणटा तशी तिका हिंदी कळटाली, सो आमकां बरें पडलें मातशें कॉन्वर्सेशन करपाक, उलोवपाक बी बरें पडलें. तिका कळटाली, मागीर ती आपल्या घोवाक एक्सप्लेन करताली. आमकां तेंचो एक सपोर्ट कसो मेळ्ळो कित्याक की त्या जंगलान कोण नासलेली आनी सायडीक कसलीच घरां नासलेली आनी ती एकटीच रावताली. दोगा जाणां घोव बायलांच रावताली आनी तेंचे शॉप आसलेले थंय आनी ती शॉपान थंयसरले लोकल फ्रुट्स विकताली. आनी थंयसर खुबूच काळोख आसलेलो, कांयच दिसनासलेले. आनी ही जी लायट आमी लायलेली ती आमचे गाडयेंतली इन्वर्टर यूज करून आमी लायलेली. तो इन्वर्टर ऑनलायन मेळटा आनी तेचेर लायट पेट्टा, टी व्ही लावपाक मेळटा, लॅपटॉप चार्ज करूंक मेळटा, मोबायल चार्ज करूंक मेळटा. सो तुमच्यान जाय जाल्यार तो इन्वर्टर लावन कॅम्पिंग स्टार्ट करपाक जाता. एके वाटेन आमकां हांगासर भंयूय दिसतालो की कित्याक की तेंच्यांनी आमकां सांगलेले हांगासर भालू भोंवतात, बिबटे वाग भोंवतात म्हणून. तरी सुद्दां आमी डॅरिंग करून आमी कॅम्पिंग आमचें कंप्लीट केलें. आमी डिसायड केल्लें की कितें तरी शॉर्टकट अशें जेवण करतली म्हणून गोवन स्टायल, कित्याक की थंडी खूब आसलेली थंयसर आनी उदकान बी हात घातले जाल्यार हात सारके थंड जाताले आनी मातसो भंय बी दिसपाक लागलो थंयसर. ताका लागून आमी बेगीन कंप्लीट करून रांदून जेवन गाडयेन वचून न्हिदपाची तयारी करताली. सो मागीर आमी आमचो सेटअप मारपाक स्टार्ट केलो, रांदपाची तयारी स्टार्ट केली. आनी ती दोगांय जाणां कपल आसलेली जी आमच्या वांगडा उलयताली ती परत परत येवन आमची चवकशी करताली. परत आमकां उदीक दिलें तेंच्यांनी, हेल्प केलो खूब. आनी आमच्या वांगडा गजालींक खूब वगत रावली थंयसर ती उबी. ताका लागून आमकां अशें फील जावंक ना की आमी दुसऱ्या स्टेटीन आसलेल्या भशेन अशें फील जावंक ना आमकां. सो बरें दिसलें मातशें थंयसर आमकां रावून. आनी ती बी एक्सायटेड आसलेली कित्याक की तेंच्यांनी हें फर्स्ट टायम अशें पळयलेलें की गाडयेन कोण रांदतात आनी गाडयेनूच न्हिदता तें पळोवन. तांकां कॅम्पिंग बीन अशें कांय खबर नासलेलें. सो ती आमकां विचारताली एक क्वेश्चन आनी लायटीचे बद्दल विचारले. सो तेंच्यांनी बी आमच्या वांगडा खूब एन्जॉय केलें. आनी आमी जें दूद व्हेल्लें तें आमचें दूद पिड्ड्यार जालें थंय पावता म्हटल्यार. आनी मागीर आमी तांकां विचारलें की हांगासर शॉप खंय मेळटलो दूद घेवपा खातीर, कित्याक की आमचे बाय दूद पिताले. आनी ती मागीर म्हणपाक लागली आमचे कडेन बोकडे आसा, सो आमी बोकडेचें दूद दिता तुमकां. अशें आमकां तेंच्यांनी खूब हेल्प केलो. आनी जेन्ना आमी तांकां सांगलें की आमी गोंयची म्हणून, सो ती तेन्ना एक्सायटेड बी जाली की कित्याक की तांकां डिफरंट स्टायल जेवण मेळटलें पळोवपाक आनी तांकां आमी थोडेशें टेस्ट करपाक बी दिलें. मागीर सगळो जेवणाचो सेटअप मारता म्हणल्यार खूब वेळ जालो आमकां. आनी मागीर आमी जेवणाक स्टार्ट केलें रांदपाक. आनी आमी रेडी टू कूक दाळीचें पॅकेट व्हेल्लें. मागीर बटाट्याची कापां भाजली आनी शीत केलो आनी आमी जेवली. सो तुमकां ते कशें केलें आमी ते सगळे ह्या व्हिडिओन पळोवपाक मेळटले. त्या दिसा आमी फर्स्ट टायम कॅम्पिंग करताली, सो आमकां तितले कांय आयडियाज नासलेली आनी आमचे कडेन तितलें सामान बी नासलेलें.
पूण आमी जे कितें लागता तशें आमी घेवन गेलेली रांदपाक लागता ते। आनी प्लास्टिकची टिपॉय जी तुमकां दिसता ती आमी घरांतलीच घेवन गेलेली। आनी ती गॅस स्टोव आहा ती ऑनलायन मेळटा, तुमकां जाय जाल्यार तुमी घेवपाक शकता। आनी ते विंडशील्ड आमकां व्हेरी इम्पॉर्टंट, एवरी कॅम्पिंगाक लागतातूच ते आमकां, कित्याक की वारो खूबच आसता, खंय वयता थंयसर वारो आसता। आनी आमी जेन्ना लदाख गेल्ली तेन्ना खूबच वारो आसलेलो, सो आमकां खूब हेल्प केले ते विंडशिल्डान। हे बी जाय जाल्यार तुमकां ऑनलायन घेवपाक शकता तुमी। आनी मागीर आमी शीताचो कुकर गॅशीर चडोवन मागीर कापां भाजपाची तयारी चालू केल्ली, ही पळोवंक शकता तुमी। आनी थंड वारो असो खूब मारतालो, सो गॅसी खातीर आमी ते विंडशील्ड लायिल्ले म्हणून आमकां मातशी इजी जालें रांदपाक। तुमकां जर कॅम्पिंग रिलेटेड कितें विचारपाचें आसा जाल्यार तुमी आमकां कमेंट घालून विचारूं शकता। आनी प्लीज आमच्या चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब करा आनी आमकां सपोर्ट करा। आमी तुमच्या खातीर खूब बरे बरे व्हिडियोज करतली आनी तुमकां एंटरटेन बी करतली। आनी फ्रेंड्स, हे तुमी पळोवपाक शकता, हांगा सारको काळोख आसा, सारको कांयच दिसनाशिल्लें आमकां। आनी तुमकां हो आमचो व्हिडियो आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा आनी सपोर्ट करा। मागीर आमी सगळी तयारी करून ही कापां भाजपाची तयारी केलेली आनी कापां मॅरिनेट करून दवरलेली पळय, मागीर भाजपाची तयारी चालू आसलेली आमची। आनी कॅम्पिंग करून जेवपाची मजाच सारकी वेगळी आसता। हॉटेलान जेवच्या पेक्षा रांदून जेवपाची मजाच वेगळी आसता, तितून की बजट वायज टूर जाता, जे करून इंडियेच्या खंयच्याय कॉर्नराक तुमी ट्रॅवल करूं शकता। गजाली करता करता आमी मागीर कापां भाजपाक स्टार्ट केली आनी आमचे बाय बी गाडयेंत बरे खेळटाले, सो आमकां डिस्टर्बन्स असो जावंक ना तेचो आनी मजा येयली। टायम आमचो कसो गेलो तोच कळोंक ना। आनी म्हाका दिसता गोंयान सगळ्या घरांनी बटाट्याची कापां भाजून खातातूच, सो सगळ्यांची फेवरेट रेसिपी इजी आनी सिंपल बटाट्यांची कापां। आनी थंय बरो बारीक पावस पडटालो, बारीक बारीक, सो वातावरण बी बरें आसलेलें रांदपाचें बी। आनी कुणाल बी म्हाका खूब हेल्प करतालो जेवण रांदतना, आनी मदीं जामण कितें बी जाय तेन्ना बी हाडून दितालो। फ्रेंड्स, आनी एक आमच्या वांगडा इन्सिडंट जाल्लो तो आमी तुमकां शेअर करता ह्या व्हिडियोन। रांदता रांदता अचानक खंयच्यान तरी एक आवाज येवपाक लागलो व्हडल्यान ड्रमाचो, सारको व्हडल्यान म्हणजे डो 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 अशें जावपाक लागलें। आनी आवाज येता त्या वाटेन पयल्यार दोन एक कॅन्डल पेटोवन कोण येता कसो, सो कांयच कळनासलें कितें तें। आनी एक तर आमी रानान आसा, कोण आदिवासी लोक कितें कांयच कळना जालें कितें जाता तें। आमी मातशे वगत पयत रावले, पळय जाल्यार आवाज स्टॉप जायना आनी 5 मिनटांनी स्टॉप जाता, परत आवाज येवंक लागता, सो कांयच कळना आमकां कितें जाता तें। आमी मातशी भियेलीं, सो बेगीन बेगीन आमी कॉयलाप केलें सगळें। जेवपाचो टायम जाल्लोच आमचो आनी टायम चड व्हडलो जावंक नासलेलो, टायम रातची 9:30 जाल्लेली। सो इमिजिएटली आमी कितें केलें, जी फॅमिली आमच्या देगेक त्या एक शॉपार भितूनच रावताली तांकां आमी उलो मारलो। एक्चुअली तांकां संवय आसा बेगीन जेवन बेगीन न्हिदपाची, कित्याक तर सकाळीं ती बेगीन उठतात, ते लोक शेतांनी वयता म्हणून। सो आमी तांकां उठयलीं आनी तांकां विचारलें कितें, तेन्ना आमकां कळोन येयलें की कोण तरी शेतांनी भोंवता ते ढोल घेवन, कित्याक तर जानवरां खंयची येवन ती शेतां पिड्ड्यार करता, लसूण खावन वयता म्हणून ते टमाटा पिड्ड्यार करता, म्हणून ते लोक तांकां अलर्ट करपाक आनी धांवडोवपाक जानवरांक आवाज करतात, हें आमकां कळोन येयलें। पूण तरी सुद्दां मनाक आमच्या शांती पटली ना, सो आमी तरी एक डावटानूच रावली, गाडयेन तशीच न्हिदली तरी सुद्दां डेरिंग करून। आतां आमची बटाट्याची कापां रवा फ्राय रेडी जाल्लेली आसा आनी त्याच्या नंतर आतां आमी प्लेटींग करतली। दाळ बी रेडी आसा, शीत बी लावन रेडी जाल्लो आसा आनी थोडेशे पिकल आनी पापड आमी तर हाडूंक नासले, विसरली। तशें तुमी पळोवंक गेल्यार म्हणटली कितें बरें डिफिकल्ट आसा, अशें कोल्ड क्लायमेट आनी तुमी जेवण रांदप भायर, परत गाडयेतलें सामान काड परत। पूण फ्रेंड्स, हातून मजा खूब आसा आनी एन्जॉयमेंट अशें आसा की तुका हें डिफिकल्ट लागच ना,
सिंपली तूं सामान तुजें कितें घरान आसा पळय तें पसून घेवन तुमी कॅम्पिंग करूं शकता। अशें ना की भरपूर पयशे घालूंक जाय आनी सामान विकते हाडूंक जाय ना। आमी पळय सिंपल एक टेबल एक खुर्ची येयल्लेली आनी धाकटीशी कॅम्पिंग गॅस बर्नर व्हेल्लेलो तो ब्युटेन सिलिंडराचेर चलता। सो तातूंत करून चड स्पेस वचना सिलिंडराकूय। तो स्मॉल सिलिंडर आसता, एक धाकटोसो सिलिंडर आसता। हे जे टेंट तुमी पळयतात हे टेंट चड करून चडशी कॅम्पर्स म्हणजे कॅम्पिंग कार्स आसता जो कॅम्पिंग कोण करता न्हू ते विकते हाडटात DIYसून ना जाल्यार डिकॅथलॉनानसून। पूण हे टेंट हांवें स्पेशली म्हाजी आयडिया लावन केल्लेली आसली। हे 4 जे दाणे कहे तुमी बॅम्बू पळयतात ते एक्सटेंडेबल रॉड पेंटर यूज करतात ते यूज केल्ले आनी वयर हांवें टार्पोलीन कॅनवसाचे यूज केल्लेले। तातूंत करून पावस भितून येवपाचो चान्सीस खूब कमी आसता म्हणून हांवें ते यूज केले आनी सुकोवपाकूय बरें इजी पडटा। फ्रेंड्स थंयसर तुम्ही पळोवंक शकता इतली थंडी पडलेली की म्हाका रावपाकूच जायनासलें। हात सारखे नम पडटाले म्हणून हांव गॅशी कडेन परत परत हात व्हरून थंय गरम करताले हात। पूण ह्या थंडेन मात गरम गरम जेवण जेवपाची मजाच डिफरंट आसली। आमकां सगळ्यांक ट्रॅव्हलिंग करपाक खूब आवडटा पूण कॅम्पिंग म्हणटा ते आमी ते दिसा फस्टूच टायम ट्राय केलेले करपाक कित्याक की कॉस्ट कंट्रोल करपाक। नाजाल्यार ट्रॅव्हल करतना जेवणाचे पयशे चड जाताले आमचे आनी रावपाचे बी पयशे चड जाताले आमचे। सो आमी कॉस्ट कंट्रोल करपाक कॅम्पिंग स्टार्ट केले आनी आमी खूब एन्जॉय केले स्टार्ट केल्ल्यार। फ्रेंड्स आमी ही मुन्नारची ट्रीप केल्ली तेन्ना आमी एकूयदां हॉटेलान स्टे घेवंक ना। फकत आमी ब्रेकफास्टाक रावताली नाजाल्यार मदीं कितें खावपाक जाय जाल्यार रावताली पूण आमी चडशी गाडयेनूच स्टे केले। आमची गाडी जावन आसा आमचे सेकंड होम आनी जेन्ना आमी मुन्नार ट्रीप करून एक्सपिरियन्स घेतलो कॅम्पिंगचो तेन्नाच्यान आमी कॅम्पिंगूच स्टार्ट केले आनी चडशी आमी गाडयेनूच स्टे करताली। फ्रेंड्स हे जावन आसा आमचे चलता भोंवता तसले घर। हे जे आमचे तुमी किचन आनी रांदता ते टेबल बीन पळयतात ते आमी खूब डिफरंट केला आतां। सगळो सेटअप आमचो डिफरंट जाल्लो आसा। किचन बी केलेले आसा गाडयेन सो ते तुमकां फुडल्या व्हिडिओनीच पळोवपाक मेळटले। सो तुमी आमचे फुडले येता ते व्हिडिओज पळया सगळे तुमकां खूब मजा येतली। ते सगळे तुमकां त्या व्हिडिओनी पळोवपाक मेळटले आनी प्लीज कमेंट करून आमकां सांगा की तुमकां कशें दिसता ते। आतां हे तुमी पळोवपाक शकता आमी आमची प्लेटी रेडी केल्लेल्यो आसा। आमचे जेवण जावन आसा शीत दाळ आनी बटाट्याची कापां ही आमचो आयचो मील आनी लोणचें आहा आमचे कडेन आनी पापड व्हरपाक आमी विसरलेली नाजाल्यार आमचो बेस्ट जातलें आसलें जेवण पूण बरें आसलेलें आमकां मजा येयली। आनी मागीर तुमी हे पळोवपाक शकता आमी आमचे गाडयेंतलो बेडाचो सेटअप केलो हो पड्डो लायलो ब्लॅक कलरचो तो आमी घरांतल्यान घेवन गेलेली आनी मागीर आमी न्हिदपाची तयारी केली। आनी हे आमचे बाय धाकटे ते कशेंच न्हिदना रातचे खूब लेट मेरेन जागे रावता पूण आमी मागीर स्टोरी बी ताका सांगली आनी आमी न्हिदली। कुणाल पयलींच न्हिदलेलो हांव आनी बाय आमचे मातशी लेट न्हिदली। आनी फाल्यांचो व्हिडिओ आमचो पळोवपाक विसरूं नाका। त्या व्हिडिओन आमी तुमकां दाखयतली की आमी खंयच्या प्लेसीचेर रावली ती आनी कोण ती मनशां आसलेली आमच्या वांगडा ती दाखयतली आनी आमी तेंचें घर बी दाखयतली तुमकां। आमचो हो व्हिडिओ तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज आमकां कमेंट करून सांगा की तुमकां कसो दिसलो तो आनी आमचो नेक्स्ट व्हिडिओ बी पळयात तुमकां खूब आवडटलो। आनी प्लीज आमचो हो व्हिडिओ लायक करा आनी कमेंट करूंक विसरूं नाका। थँक यू फॉर वॉचिंग।